हॅलो गायज, वेलकम टू माय ब्लॉग. कशी आहात तुम्ही सगळी जण? हांव आनी पिंटो आतां कामावरसून सुटले, घरा वयता. हांव आनी साई भायर सरले त्याच्या मामागेर वचपाक झरम्या. सो हांगासर बाजार भरला चवथीचो. हो पळय सालेलीचो व्यू, गॅरंटेड हा व्यू, बरो दिसता पळोवपाक बीन. साईच्या मामीन दिली आमकां आतां गोल्डन बिस्कीट खावपाक. साईच्या मामा गेले देवूळ, कसले ते म्हाका खबर ना, तेंचे कुळाचें देवूळ दिसता तें. आमी येयले जेवपाक, तेंगेर तय आसली आयज, सो थंयचे जेवपाक गेले आमी. मागीर हांव आनी भाव बाजाराक गेले, माटोळेचें सामान थोडें उरलेलें घेवपाचें, तर माटोळेचें सामान घेतलें. मागीर आमी ताळे काडपाक गेले, हांव आनी म्हाजे भाव तिगूय जाण आमी येयले ताळे काडपाक. मागीर आमी येयले गणपती व्हरपाक. आमचो घातलो गणपती गाडयेन, हो गणपती आमचो घालता. फायनली आमचो गणपती घरा कडेन पावल्लो आसा आनी मम्मान हांगासर पांयांचेर उदीक घातलेलें आसा आनी गणपतीचो आंगारो दाखयलेलो आहा. आनी आतां आमी गणपती भितून घेता आसा घरान आंगारो दाखोवन. घरा पावलो, हांगासर पळयत जाल्यार हांगासर ह्यो नेवऱ्यो करता. आमचे हांगासर नेवऱ्यो चपाना करून. तुमी सगळीं जाणां फाल्यां चवथीक आमगेर येवपाचे आनी हांव म्हाजो हांगासरूच ब्लॉग सोंपयता. थँक्यू.